लग्न संभ्रमात आम्ही ऐथे सलाम करी एक देवाचे नावे जोड्याक आम्हा सर्वांक देवाचे आशीर्वाद मागून उमिस्तर आम्ही आरंभ करूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव समूह आणि पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोबे आसो. Mogaceno Frăciul John Lobo आणि विनीता Patricia de Souza यांच्या जिवितांत आज एक वर्तो दीस देवान आयोजन केलो दीस सांगात येवन तांणी लग्न बनात एक वर्स जाता आसतना आमी तांची मोगाची सांगात जमल्या तांकां बरें मागूंक आज लग्नाचो सक्रामेंट आनी एकामेकाक दिता आसतना देवाचो मुखामळ सकल जग आमी तांचेर मागया. एक नवें कुटुंब सुरवात करूंक तांणी मेळ काडला आसतना तो देव तांकां कृपेन आनी ससायेन बरो आनी आज आमी सदांकाळाचो 500 आयतार संभ्रमता. आयची देव सुती आमकां देवाच्या मिसांव जारी करूंक आपोवणें दिता आनी ह्या दिशेन आमी नियाळ करता आसतना ह्या जोड्या खातीर मागया प्रत्येक रितीन 500वो दीस सक्रामेंतांत देवाचें हाजरपण आसा जेजू आमकां लाभता आनी एकामेकाक प्रज्वल आनी विनितान जेजू दिवंक आसा. ह्या दिशेन तांणी प्रयत्न करता आसतना आमची खावती मागणी देवाक आमी पेटोवन दिवया. आमकां समी तयार कर आमची पातकाची दूख आमी धरया. हांव पातकी सगळा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो जगण्या उत्सारून सांगता मनान चिंतून तणाव उत्सारून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें सैती पातकां केल्या. ओमचो अपराध ओमचो अपराध ओमचो बरो अपराध ह्या पासत बगेन सदांच सांगतात बरें सगळ्या देवतांक भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करप म्हणून प्रार्थना. सपदवेदा देव आमची काकोल करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. We
बाबा, या आम्ही मागता आमच्या समया तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवी तो करो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणा जी येत आणि रसवड चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतल्या वाचप. सर्वेस्पर देव म्हणालो मनशान एक सुरासचे बरे न्ही, हांव ताका फावत आसली सांगातेण करतलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेत लावन चर मन जाती आनी अंतराळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवच्या खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडली. जे नांव मनशान हर एक प्राणयांक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जनावरांक, अंतराळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातीक नांवां दिलीं, पूण ताका फावत आसली सांगातेण मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेन घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशांतान काडलेले बोरीची एक स्त्री आसली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हणलें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नरातावन तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बायलेक एकवटता आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतार हें.
pași, mai pasanci mea, servis por coro sosni kai sapaya, adestaci molati. बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सुवार्ता प्रगट करता वय, पूण हे विशयांत उडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडेना. हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्ता प्रगट करिना जायत जाल्यार हांव परस निर्भागी. म्हज्या स्वंत कुशीन हांव हें काम करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटली. तरी पूण म्हाका खंयच्योय निरो नासतना म्हजे आदीन केल्लें कारबार पूण हांव जारी करता तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा. सुवार्थेच्या कामांत सुवार्ता म्हाका दिता त्या हक्काचो हांव परतो उपयोग करिनासता ती थुंक्याकच हांव प्रगट करता. हें बागच म्हजी मजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशाक जोड घेवचे खातीर हांव सपनाचो गुलाम जावन पावलां. अस्कतांक जोड घेवचे खातीर अस्कतां मदें हांव अस्कत जालो. कशेंपुणी कर थोड्याक बचाव करी जाय म्हणले खातीर कोणाक कितें हांव जाय तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्ते पासून हांव करता, कित्याक म्हाकाय तातूंत वांटो मेळत जाय म्हूण म्हजो एक भरवोसो. देवाचें उतर हें. Servis por तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू सिनागोगांतलो भायर सावन वेतस सिमोनच्या आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. जाकोब आनी जोआव ताचे सांगात आसले. सिमोनची सासूमाय तापान न्हिदिल्ली. जेजू थंय पावतस तांणी ताका तिचे विशयांतली खबर दिली. तो तिचे शशीन गेलो आनी तिचो हात धरून तिका उठयली. तेच घडये तिचो ताप सुटलो आनी ती ताची सेवा करूंक लागली. सांज जावन दीस बुडतस सोमेस्त पिडेस्ताक आनी देवसार लागलेल्या लोकांक जेजू शशीन हाडली. सगळे शारच त्या घराच्या दरवाट्या लागीं जमा जाल्ले. तवळ पिडा आनी कश्टतल्यांक जेजून गूण केली. साबार देवसार दमडायले, पूण तो कोण म्हूण ते देवसार जाणा आसले देखून ताका तांणी उलोवंक सोडलें ना. दुसऱ्या दिसा उजवाडच्या आदींच जेजू उठलो आनी जण नासलेले सुवार्थेक वचून ते मागणें करूंक लागलो. हेणें सिमांव आनी ताचे संगाती ताका सोदून गेले. ताका सोदून काडन ते म्हणाले, सकडी तुका सोदतात. पूण जेजून तांकां जाप दीन म्हळें, वचुया आमी लागशिल्ल्या हळ्यांक आनी शहरांक
थंय हांवें सुवार्ता प्रकट करीसय हेच खातीर हांव आयलां. अशें तो आख्या गलिलियांत भोंवून तांच्या सिनागोगांनी सुवार्ता प्रकट करीत आनी देवसार्थ उडयत आशिल्लो. देवाचे उदार हे जेजू क्रिस्त थंय मोखाळ भावांनो आनी भयणीनो, तशेंच लग्न बेस स्विकार करूंक वेचा प्रज्वल आनी विनीता. एक 20 वर्सांचे भुरगें मरणाच्या तणेर तें आसलें. ताच्या कुटुंबांत मस्त जाणां भुरगीं आनी निमाण्या भुरग्याक जल्म दिताच ताची आवय देवादीन जाली. आनी ह्या कुटुंबांत आशिल्ल्या सर्व भुरग्यांची जतन घेवची जबाबदारी त्या 20 वर्सांच्या मलगड्या दुवेचेर पडली. आनी असो परिणाम जावन त्या भुरग्यान ताचें शिकप ल्हानपणारच सोडीत पडलें आनी घरा रांदचें काम, वस्त्र मळचें, घर नितळायचें आनी हेर काम सर्व कुटुंबाची जबाबदारी ह्या चेडवाचेर आसली. आनी क्रमेन थोड्या वर्सां उपरांत हें भुरगें TB पिडेक वळख जाता आनी मरणाच्या तणेर आसल्या वेळार त्या फिरगजेचो विकार ह्या चेडवाक निमाणो सक्रामेंत दिवंक वेता. आनी ह्या वेळार पात्र्याक त्या चेडवाक कुमगार दिता आसतना तें चेडूं म्हणटा, फादर म्हाका पयलो कुमगारस मेळोवंक ना. आनी पात्र्यापाक अजाप जाता. 20 वर्सांचें भुरगें, ताका पयलो कुमगारस मेळोवंक ना. आनी याजक ताचे कडेन विचारता, तुवें कुमसाराचो सक्रामेंत घेतला गी? आनी तें म्हणटा, ना, हांव कुमसारस जावंक ना. आनी त्या याजकाक, त्या फिरगज विकाराक अजाप जाता. कशें तुवें पयलो कुमगार सेवंक ना? कशें तुवें कुमसाराचो सक्रामेंत घेवंक ना? हे 2 सक्रामेंत, पयलो कुमगार तशेंच कुमसाराचो सक्रामेंत क्रिस्तांव जिवेत जिवंक भोव गरजेचें. चिंतया, तूं देवादीन जालें आनी उपरांत सर्गाक गेलें आनी थंयसर देव तुजे कडेन विचारल्या वेळार तुजे लागीं दाखोवंक कितें आसा? तुजे लागीं देवा कडेन सांगूंक कितें आसा? आनी ह्या वेळार तें चेडूं भुरगें ताचे दोनी हात वयर उखलता. ते हात बारीक जाल्ले आनी काम करन त्या हातांचेर जायते गाय आसले. आनी मेळे हात ते उबारन तें सांगता, हांव देवाक म्हजे हे हात दाखयतली आनी देव समजतलो. वैभगाच्या बाबांनो आनी भयणीनो, आयचो आयतार सदांकाळाचो 5वो आयतार जावन आसा. आनी आयच्या शुभ वार्तेंत आमी पेद्रोची सासूमाय गूण जाल्ले तें गडीत बरें करन आमी आयकलें. आनी हें गडीत मार्काच्या वांजलांत मात्र आमकां आयकूंक मेळटा. माथेवाचो वांजेल जावं दी, लुकाचो वांजेल जावं दी, वा जुवांचो वांजेल जावं दी, आमकां हें गडीत वाचूंक मेळना. फकत मार्काच्या वांजलांत हें गडीत आमकां वाचूंक मेळटा. ती पेद्रोची सासूमाय पिडेंत कश्टोन आसली, तापान न्हिदोन आसली. आनी तें पवित्र पुस्तकांत आमकां ती कितले थेंप पिडेंत कश्टोन आसली म्हणल्यार आमकां सांगना. पूण जेजू त्या घराची भेट केल्लेंच
त्या सासूमाय कडच्यान तो वेता आनी तिचो हात धरता आनी तिका पिड्यांतले तो गूण करता. आनी ती सासूमाय गूण जाल्लेंच कितें करता? थंयसर हजर आसले जेजूचे शीस आनी जेजूक ती सुदार्स दिता, तांकां कितें जाय तें दिता. आनी ही सासूमाय वर्ती न्हय वा तिका इगर्ज मातेन सांतीन म्हणून प्रचार करूंक ना वा तिचें नांव सयत थंयसर बरोवंक ना त्या शुभ वार्तेंत. आनी हें एक घडीत हांवें सांगिल्ले परी मार्काच्या शुभ वार्तेंत मात्र वर्णन केलें जावन आसा. हेरां सांता बरी ती वा सांतिनी बरी ती मार्तीर मरण मरोंक ना, पूण तिणें केल्ली ती सेवा त्या कुटुंबांत तशेंच जेजूच्या शिसांक त्या वेळार सुदारसून व्हेल्ली ती सेवा पेद्रोन ताच्या जिवितांत सुम्याचो पाटलाव करून दिल्ल्या सेवेक समासम म्हणून आमी सांगयेत. देवाच्या राजा खातीर ती वावुरली. तिचो ल्हान वावर जाल्यारय तो देवाच्या राजा खातीर जावन आसलो. मोगाचेनो हर एक ल्हान काम आमी कुटुंबांत करता आसतना, आमच्या इश्टांक आमी बरें करता आसतना, आमच्या इगर्ज मातेंत आमचें मेतेरपण आमी दिता आसतना वा समाजांत खंयचेंय बरें काम केल्ल्या वेळार तें काम देव पळयता. आमी निराश जावचें न्हय. हांवें दिवची सेवा ती कोणूच पळयना आनी ताका कांयच इनाम ना म्हूण आमी निराश जावचें न्हय. कित्याक आमी दिवची सेवा देव पळयता. ह्या ल्हान कामा द्वारे आमी करच्या ल्हान ल्हान कामा द्वारे सर्गींचें राज ह्या संवसारांत आमी बांदता. आमच्याच घरांत आमी दिश्ट घालची तर आमच्या घरांत आप व्हडली माय, आमी डॅडी, अंकल, आंटी आनी केल्ली सेवा देव पळयता आनी तांकां शाबासकी तो पाठयता. पेद्रूच्या सासूमायेन केल्ली ती सेवा बायबलांत बरयल्या. तशेंच आमी करची सेवा देवाच्या बुकांत ती बरयल्ली जावन आसात. एकलो सेमिनारीचो प्राध्यापक, सेमिनारीचो प्रोफेसर ताच्या वर्दीच्या 50व्या जुबल्यावाच्या संदर्भी गोल्डन जुबले वेळार तो मिसा वेळार शर्मावन दिवन थंयसर आसलेल्या सेमिनारिस्तांक तो सांगता, म्हज्या जिवितांत एक संगत मात्र म्हाका स्पश्ट जावन कळीत जाल्या ह्या 50 वर्सांच्या येजकी जिवितांत, आनी ती जावन आसा काजरी जोडें ती कुटुंबांत जियेत आसतना तांणी करचो तो सॅक्रिफीस हांवें याजक जावन 50 वर्सां केल्लो सॅक्रिफीस कांयच न्हय. तांचो सॅक्रिफीस वर्तो जावन आसा. प्रज्वल आनी विनीता, तुमी आज वो कुटुंबा जिवीत जिवोवचें मॅट तुमी आज काडटात. लग्नाचो सक्रामेंत आज तुमी घेवन कुटुंबा जिवीत जिवोवचें मॅट तुमी काडटा आसतना तुमकां आयची शुभ वार्ता कितें सांगूंक आशेता. थोड्याच वेळान तुमी ह्या आल्तारी मुखार भास दिवंक येतात. सुखांत तशें दुखांत, पिड्यान तशें भलायकेंत हांव तुका विश्वासी रावतलो, विश्वासी रावतली. आनी ही भास आज वा एका हप्त्याक एका म्हयन्याक तुमी दवरचे न्हय. ही भास तुमी तुमच्या जिविताच्या अखेरेच्या घडिता पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक आसा. ती बसोवनी तुमी पाळूंक आसा. कशें पेद्रूची सासूमाय तिच्या कुटुंबांत
मिशनरी जावन ती जियेली. मिशनरी जावन दुसऱ्या गांवाक वचचें मुन्ना कुटुंबांत ल्हान ल्हान संगती करून मिशनरीचें जिवीत जियोंक जाता. आनी तसलेंच मिशनरी जिवीत तुमी तुमच्या काजरी जिवितांत जियोंक आसा. तुमी करच्या ल्हान ल्हान कामाद्वारे तुमचे काजरी जिवितांत तुमी मिशनरी जिविती जियोंक आसा. आनी ह्या काजरी जिवीत तुमचे यशस्वी जायचे तर 2 संगती तुमी तुमच्या जिवितांत पाळच्यो गरजेच्यो. आनी पयलें जावन आसा विश्वासीपण. तुमी देवाक विश्वासी रावोंक आसा आनी तशेंच तुमी एकामेकाक विश्वासी रावोंक आसा. ते दळा मात्र तुमचें काजरी जिवीत यशस्वी जाता. खंयच्याय कारणाक लागून देवांतय अविश्वासपण करूंक तुमी अवकाश दिवचे न्हय. तशेंच तुमचे मदें अविश्वासपण उपजोवंक कारण दिवचें न्हय. तुमचे मदें विश्वासीपण सदांच आसूंक जाय. आनी दुसरे संगत तुमच्या जिवितांत तुमी पाळूंक जाय सॅक्रिफीस. कुर्साचेर दिश्ट लायतना आमकां कळीत जाता जेजून आमचो कितलो मोग केलो. आपणाचो संपूर्ण तरान सॅक्रिफीस करून ताणें आमचो मोग केलो. तशेंच तुमच्या काजरी जिवितांत तुमी एकामेकाक जायतो सॅक्रिफीस करूंक आसा. आनी सॅक्रिफीस करता आसतना जायते फावटी तुमकां चिंतप येवंक पुरो हांवें कित्याक सॅक्रिफीस करीचें. तो जाय जाल्यार तो सॅक्रिफीस करून दी, तें जाय जाल्यार तें सॅक्रिफीस करून दी, हांवें कित्याक करूंक जाय. तशें चिंतप तुमच्या मतींत आयल्यार तुमचे काजरी जिवीत यशस्वी जावंक कश्टांचें जाता. तुमी एकामेका सॅक्रिफिसाची जिणेत जियोंच्यात तुमी फाटीं सरूंक नजो. तुमी सॅक्रिफीस करूंक जाय तुमच्या रागाचेर. तुमी सॅक्रिफीस करूंक जाय तुमच्या मोसराचेर. तुमी सॅक्रिफीस करूंक जाय तुमच्या अविश्वासपणाक. आनी तुमी केदाळा तुमचे तें वायट उपजतना त्या संगतीक तुमी सॅक्रिफीस करता तर खंडीत जावन तुमचें काजरी जिवीत बरें जावन बदलतलें. साम पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत मोगाच्या लक्षणां विशयांत थंयसर तो उल्लेख करून सांगता. मोग रागार जायना, मोग मोसर चिंतिना, मोग वाडाय उलयना. आनी तो मोग म्हणलो शब्द काडन आज हांव त्या जाग्यार प्रज्वल आनी विनिता तुमचें नांव घालून हांवें सांगचें तर प्रज्वल आनी विनिता रागार जायनात. प्रज्वल आनी विनिता मोसर पावनात. प्रज्वल आनी विनिता एकामेकाचें बरेंपण ती सोदतात. तसलेंच जावं दी तुमचें काजरी जिवीत. तुमी आज काडचें हें मेट सदांच तुमी एकामेका विश्वासी रावून तुमच्या जिविताच्या निमाणे घडये पर्यंत एकामेकाचो सूख संतोष अनुभव करचे भाग देव तुमकां फावो करून दी. आज आमी हांगासर जायतीं जाणां हजर आसा. तांचे पासून मागोवंक आमी हजर आसा. आनी आमी तांचे पासून हर एक दीस मागोवंक आसा. आमकां आसचें आपोवन तितलेंच तांचे पासून मागचें. खंयच्याय कारणाक लागून तांकां वेगवेगळें करचें काम आमचें न्हय. जाता जाल्यार तांकां आमी सांगात दवरचें काम जावन आसा आमचें. देखून जाता तितलें आमी तांकां सांगात दवरूंक आमी प्रयत्न करया. आनी तांचे पासून आमी सदांच मागून तांचें काजरी जिवीत यशस्वी जावंक आमी मागया. मोगाच्या इश्टानो पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या पलचे मुखार सिरेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्थानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे खायते पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देन्यांनी भरता आनी गठाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजेर हांव तुमकां विचारतां. दोगी साक्षी आसा?
प्रज्वल आनी विनिता कोणेंच बल करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयलां. तुमच्या लग्नाच्या आनी सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे वजीर तुमची कबलात उसारात. हांव प्रज्वल जॉन लोबो तुका विनिता पेट्रिशिया डिसोजा म्हजी पती म्हूण घेता. तुकांत तशें तुकां पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव विनिता पेट्रिशिया डिसोजा तुका प्रज्वल जॉन लोबो म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे वजीर एकामेकाक दिल्ल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिनाये. हांव प्रज्वल लोबो म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. हांव विनिता पेट्रिशिया डिसोजा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची गुणां म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. प्रज्वल जॉन लोबो आनी विनिता पेट्रिशिया डिसोजा आज तुमी एकामेकाक दादलो आनी स्त्री जावन आसा. तुमचे ते आमी उरला आसतना सर्वेस्परा देवा ते आमी तुमचे खातीर मागता. आतां आमची खालती प्रार्थना त्या देवा वचेर आमी उबारया. सर्गींच्या बाबा, ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज स्थापीत करच्या तुवें भगिवन पाप साहेबाक बेसपांक याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक वेंचलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बे बंद कर आनी तुज्या मोगान भर म्हूण मागता. जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. प्रज्वल आनी विनिता मदलो लग्नाबान तेर जावन दीस वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणे ती सदांच सदोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. प्रज्वल आनी विनिता सदाच्या नितीच्या मेटांनी चलो मोगाचे आनी समाधानाचे चिनयेन पळ चलो आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पतीनेचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. प्रज्वल आनी विनिता हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटयल्या ओखले न्हवरेच्या आवय बापूयचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेत संदांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. मौनपणी आमची सकस केकस देवा ते उबारया. प्रत्येक रितीन देवा दिन मेरी लोबाच्या आत्म्या बसवत मागया. सरकार आसन देव तिका शांती फावो करूं. तशेंच आमची ते सभा ह्या जोड्या खातीर आनी तांच्या कुटुंबा खातीर आमी देवाक भेटोवन दिवया. सर्वेस्परा बापा सृश्टीच्या रचणारा मनशा कुलाक तुवें व्हडा चडा संवसार बरा म्हूण आज्ञा दिली. दादलो आनी स्त्री रचून
ह्या संवसाराच्या सुटवणेचें तशेंच संवसारचें योजन तुवें सुफोल केलें आनी आज्ञा आमकां दिली आसतना ह्या तुज्या मिसामान तूं वांटो घेवच्या ह्या जोड्याक तुज्या मजतींत भर आनी ज्या मोगाच्या परचेन उबारलेली खावती मागणी तूं मानून घे म्हूण मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या भाव भयणो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्वेस्परा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्यातले बलिदान आपल्या मनाखाली मांडिले आमच्या नेते परमेश्वरा गावात सगळेच मानून घे. हो मोगाल बापा तुवेंच लग्ना बेसांग थारायली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासून जेजूच्या मीत मेळ नसल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पीत हांव. आपल्या लग्ना बेसांग तुजे कुशीक मोगान थोळो दिव आनी पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दिव म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वसूया. वयशामी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सपदवेदन आनी सस्नच्या देवा सर्वकारी आनी सर्वते जेजू क्रिस्तांच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सो आनी आमच्या फायद्याचो. पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचें तुटान आसलें हांचीन तूं एकठांयताय तांचो पवित्र निर्मोल एकवट सुपल करून तूं आपणायल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय. केदार जन्वायेचें मांडवल तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची. सैंबाम जल्मा आयली भुरगीं भरवशेची सुंदर फुलां आमची प्रितुमेची. नव्या जल्मान पवित्र जावन ती
जाता तुज्या आवडटा कुटुंबाची जेजूची पतीनेन माळलेली प्रितमेर जेजूचो परमोल शिमटायलेली जावं आबोली देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगती तुज्या मोगाचें किर्तन निरंतर एकाच फाल्यां आमी गायता. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाचें जग तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इदनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूट आनी रगत आपलेच कुशेन खस मरून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुमेस्त खेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेसवरीच्या वाजतच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी ससनी खरडाचें रगत पातकाचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशा पसत हें वरवतलें हे म्हज्या उगडा साखरान. Pavarto so good, forgot to hear. तुझ्या कुसारी तुला जीवन पोडावली तुवे आमका सोडायला सोमिया संसाराच्या सर्वांगारा आमची बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुटवणेची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोवो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मात सुमेस्ता पवित्र आत्मरी एकठांय कर म्हूण नम्रतायेन आमी मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाबा पीटर पॉल आमच्या कोळी बाबा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवोस धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवान सुसे दिसो पती भाग्यवंत धर्मदत्त आनी सर काळे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोवो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदा हर बापा सुबंधनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया. तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां वाड. व्हंकलेन आनी न्हवऱ्यान देमी घालची. मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्ता सभे ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले हे आपले साकरणेचेर आपले कृपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घाल म्हणून
आनी जांकां ताणें हे पवित्र संबंदांत एकठांयल्यांत तांकां एका काळजाची आनी एका मनाची कर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. देवा, कांयच नासल्यांतलें तुवें तुजे पदवेन सगळें रचलाय. सगळे सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडटास मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केली सांगातीन दादल्याची केदेंच वेगळी करूंक जायना तसली. अशी ती दोगांनय बगार एकच कूड जातात आनी जे तुवें एक करून दवरलाय ते कोणाच्यानच मोडून वचो म्हणून तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्नाचो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो रुपकार जावच्याक ह्या भोवुत्तम गुटाची पवित्रताय दादल्या आनी बायलेच्या एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवडटात आनी अशें आरंभ थावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ बांदकाचे कास्तीन वा बुडतेच्या पद्मनान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे साकरणेचेर विनिताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती प्रज्वले कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती अत्वेकता. मोगाचे आनी शांतीचे जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकंता त्या अस्त्र्याची देख घेवन ती सदां चलो. तिचो पती प्रज्वल ताचेर आशिर्वाद तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समाज सारकी सांगातीन आनी आपणा बराबर सस्ताच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मनान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्या सुमोगान तो दिसो मोग करूं. आनी आतां बापा, आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं वावरतात ती रावूं तुज्या आज्ञाक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाचे संगतींत विश्वासी रावूं. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक शक्ती दिवं. जावं ती भुरग्या बळांनी सुफोळूं आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्याच्या भुरग्यांक पळोवंक फावो. आनी शेगी आशेल्ले उतर प्रायेक पावले उपरांत भाग्यवंताच्या संगता सस्नाचे जिवीत आनी सर्गींचे सुख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोंदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकाचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येत आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. ह्या जोड्याक एकवट केलो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाचे शरीर संसाराची पाप करता ती ह्या शर्याच्या जेवणाका पोवणे लागलेली आमी सर्व सुखागी.
सर्गींच्या बापा जन्वयन आनी मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय. प्रज्वल आनी विनिता आमच्या भावा आनी भयणीच्या लग्न संस्कारा पासून तुका दिन वाचून हे मागणे तुका विश्वासन करता. हे बलिदान जावं तांच्या नव्या अभ्यासाचें बळ आनी जांकां तुवें ह्या पवित्र संबंधान एकवटायलाय तांकां एका मनाची आनी एका काळजाची करून सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवी. Prajwal and Vinita, can you smile? Yeah. Should be happy because you have received the sacrament of matrimony. Okay? एकामेकाक जेजूक तुमी दिल्यात आनी मोरा पर्यंत विश्वास रावतात म्हूण तुमी भास दिल्यात. त्या देखून तुमकां सर्व हांगा जमल्या लोकां जम्या मदें तुमकां उल्हास पटयता. रास रास उल्हास सोम्याची आशिर्वादां मागता. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा म्हजे सांगाती येजक बाब रिचर्ड फर्नांडीस, विनिताच्या गांवचे वामादा पदावचे आल्लांगार कम्युनिटीचे, तशेंच दियोकन भाव जॉयन डिकॉस्टा आल्लांगार कम्युनिटी टावन मोपदर ह्या कुटुंबाच्या संभ्रमाक हांगा मिसाचें बलिदान भेटोवंक आयल्यात आनी प्रत्येक रितीन देवाच्या सप्ताचें संभ्रम भेटोवन देवाच्या विस्तार आशिर्वादांक मागल्यात. बाप रिचर्डान आमकां बरो शर्मावन दिला, नियाल दिला आनी ह्या प्रमाणे आमी सोडूंक प्रयत्न करचे. तुमकां बापानो देव बरें करूं. आतां ओकेल न्हवऱ्यांनी तकली बगावचे संभ्रमीक आशिर्वादा पासून. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी आनी तुमच्या घरान सदांच आसो. तुमची भुरगीं बाळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांकी मेळोवन तुमकां बुजवूं आनी सगळ्यां लागीं शांती तुमी जिहेव. देवाच्या मोगाक संवसारांत तुमी साक्ष दिव. दुर्बल्यांक आनी कंती दुखी सांपडलेल्यांक तुमी फावो आनी तुमच्या दयाल करण्याची सर्गार तुमकां इनाम मेळो. आनी हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या सुमेस्तांचे सपदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. भाशेन कांतारी म्हणटा आयज दीस म्हूण व्हड